माझें नांव जावन आसा रुद्राक्ष रामचंद्र नायक आनी म्हाज्या कवितेचें नांव आसा बाबा. ल्हान आसतना जेणें म्हाका हात धरून चलपाक शिकयलें, ल्हान आसतना जेणें म्हाका हात धरून चलपाक शिकयलें, तो आतां हात धरून फुडली वाट दाखोवपाक म्हाज्या फुड्यान ना. तो म्हळ्यार म्हाजो बाबा. 5 वर्सांचो आसतना जेणें म्हाका दुसऱ्यांचो आदर करपाक शिकयलो, 5 वर्सांचो आसतना जेणें म्हाका दुसऱ्यांचो आदर करपाक शिकयलो. मनीसपण शिकयतना, मनीसपण शिकयतना म्हाजो हात सोडून गेलो, तो म्हळ्यार म्हाजो बाबा. पयशे नासतना लेगीत दुसऱ्यांची मदत करपाक म्हाका शिकयली, पयशे नासतना लेगीत दुसऱ्यांची मदत करपाक म्हाका शिकयली. दुसऱ्याची संकटां लेगीत आपली संकटां आसतात ही शिकवण दिवपाक म्हाज्या फुड्यान ना, ही शिकवण दिवपाक म्हाज्या फुड्यान ना. तो म्हळ्यार म्हाजो बाबा. जिणेंत आमी खूब इश्ट करता, जिणेंत आमी खूब इश्ट करता, पूण जो आपल्या कडेन आसता तेजी किंमत करपाक आमी विसरता, पूण जो आपल्या कडेन आसता तेजी किंमत करपाक आमी विसरता. पूण जेन्ना तो मनीस आपल्या फुड्यान आसना, पूण जेन्ना तो मनीस आपल्या फुड्यान आसना तेन्ना तेज्या यादी जगप खूब म्हटल्यार खूब कठीण आसता. देवाची पुजा करतात तशी आवय बापायची करप, देवाची पुजा करतात तशी आवय बापायची करप. देवान आमकां जल्माक घातला, देवान आमकां जल्माक घातला, पण आवय बापायन आमकां जल्म दिवन जगपाक शिकयलें, पण आवय बापायन आमकां जल्म दिवन जगपाक शिकयलें. सदांच लक्षांत दवरात, सदांच लक्षांत दवरात जें आज तुमच्या कडेन आसा तें फाल्यां आसपाक ना, सदांच लक्षांत दवरात जें आज तुमच्या कडेन आसा तें फाल्यां आसपाक ना. पूण जी शिकवण आमकां आवय बापा कडल्यान मेळटा ती जल्मभर आपल्या कडेन उरता. तुमच्या दुख्खांत लेगीत तिच्या दोळ्यांत पाणी आसता, तुमच्या दुख्खांत लेगीत तिच्या दोळ्यांत पाणी आसता, तिका आवय म्हणटा. आनी दोळ्यांत पाणी न दाखयता, दोळ्याक पाणी किंवा उदक न दाखयता जो तुमकां भरभरून प्रेम करता तेका बापूय म्हणटा. बाबा तुमची याद खूब येता,